पळयलें कितें प्रॉब्लेम आसा तें, हेल्थाचे ऑफिसर येवन तेंच्यांनी पळयलें सायडीन कितें प्रॉब्लेम आसा तें. आतां जशें हेल्थाच्या ऑफिसरान ब्रीफ केला की तेंच्यांनी सगळ्या घरांनी भोंवन डोर टू डोर भोंवल्ले आसा आनी तेंच्यांनी लोकां कडल्यान फिडबॅक घेतलेले आसा की तांकां कितें प्रॉब्लेम आसा काय कितें. सो हो फिडबॅक तेंच्यांनी म्हणटा की अजून पर्यंत तरी तांकां कांय अशें मेळोंक ना, तेंच्यांनी एक एक रावंड even Mandur staff also Mandur health सेंटराचे जे स्टाफ आसा तेंच्यांनी एक रावंड मारलेलो आसा आनी तेंच्यांनी लोकांचो फिडबॅक घेतला. कारण कित्याक हेल्थाचो कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार तो पयलू कळपाक जाय कोणाक कितें आसा जाल्यार. सो आतां पयलू म्हटल्यार जेन्ना हें जालें तेन्ना आतां सद्याक आमी उदकाचो जो हें आसा water pipeline PW water pipeline बंद दवरली कित्याक आमकां रिपोर्ट येयसर आमी रावले कित्याक रिपोर्ट आमकां पॉझिटीव येवपाक जाय, क्लियर येवपाक जाय आसलो आनी क्लियर येयल्यार चालू करपाक. आनी तेच्या नंतर म्हणल्यार जे पायपलायन आतां कितल्योश्यो पायपलायनी GI pipeline आसल्यो, very old pipeline, 30-40 years old pipeline त्यो करोडेड जाल्ल्यो, ते थोडे कडेन करोडेड जावन फुटलेल्यो, ऑरेंज जावन थोड्यांनी रिप्लेसमेंट केल्ल्यो. सो ते आमी पयलू स्टेप घेतलो की तो पयलू रिप्लेस करपाचो कित्याक इंटरकनेक्टींग पायपलायन त्यो मेन पायपलायन इंटरकनेक्टींग पायपलायन त्यो पायपलायन करोड जावन हें जालां. आतां त्यो चेंज करून आमी UPVC pipeline घातला ताका UPVC. सो UPVC pipeline घातल्या कारणान तांकां मागीर थंय म्हटल्यार जे समज ड्रेनेज आसा ड्रेनेजी खंय कंटॅमिनेशन जालें जाल्यार ती UPVC pipeline corroded आशिल्ली ना त्यो न्यू पायपलायन आसा. तशेंच आतां मेजर जसो डॉक्टरांनी सजेशन दिलें सांगलें आनी आमी पयलू वचून जेन्ना विजीट केलें तेन्ना आमकां कळोन येयलें की जी मेन पायपलायन आसा जी टोटल फ्रॉम धाकटे भाट टू व्हडले भाट वयता ही सामकी ओल्ड पायपलायन आसा, ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 40 वर्सां तरी जातली आनी ती रिप्लेस करूं ना. ती ओल्ड पायपलायन आसल्या कारणान खंय ना खंय ताकाय फाल्यां प्रॉब्लेम जावपाक शकता. आतां सद्याक तरी ताका कांय इश्यू ना बट जावपाक शकता, मदीं मदीं ब्रेकडावन्सूय येता ताका. सो ताका लागून आमी ऑलरेडी प्रपोजल हें केल्लो आसा, मूव केल्लो आसा, एजूय घालेलें आसा की हेजो एंटायर इस्टिमेट करा फ्रॉम धाकटे भाट टू व्हडले भाट एंटायर पायपलायन आमी रिप्लेस करून दिवया. त्या ओल्ड पायपलायनची गॅरंटी आसता केन्नाय कितें जावपाक शकता.